दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलो आनी ताचे सांगाती पाफोस्तान तारवार बसून पानिफिलाच्या पेरगाक गेले. हांगा तांकां सोडून जुआंव जेरुसालेमाक परतलो. पूण हेर सगळे पेरगांतांत फुडें वचून पिसिदियाचे अंत्योकेन पावले आनी शेनवारा दिसा देवस्थानांत भितर सरून थंय बसले. समोर्तींतलीं आनी प्रवेदाची पुस्तकांतलीं वाचपां जातच देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांनी तांकां असो निरोप धाडलो. भावांनो, तुमकां खोशी जाल्यार तुमच्यान परजेक उपसां करूं येता. पावलो उबो रावलो आनी आपल्या हातान कुणां करून ताणें म्हटलें, इस्रायलाच्या मनशांनो आनी देवाची भक्ती करतल्यांनो, आयकात. इस्रायल परजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक विसून काडलीं आनी तीं विदेशी कशीं इजिप्तांत आसलीं तेन्ना तांची ताणें एक परजा उत्पन्न केली आनी व्हडले पदवेन तांकां थंयसरलीं भायर काडलीं. 40 वर्सां ताका वरणान सांबाळलीं. कानान 7 राष्ट्रांचो भस्म करतच सुमार 450 वर्सां पर्यंत तांचो देश इस्रायलांक दिलो. ह्या उपरांत सामुएल प्रवादी ये पर्यंत ताणें तांकां नितीदार दिले. मागीर ताणें राजा मागलो आनी देवान 40 वर्सां पर्यंत तांकां बेंजामिनाच्या कुळाचो किसाचो पूत सावलो दिलो. मागीर ताका नितीदार निकडायल्या उपरांत तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी तांचे विशीं गवाही दिवन म्हटलें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळ्ळा. सगल्यो म्हज्यो कुशे तो करतलो. आपले भासावणे प्रमाणें दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवंडार उपजयलो. जुआवान आख्ख्या इस्रायलाचे परजेक जिवीत बदलपाचें इस्नाम परगडलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआन म्हटलें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हज्या फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा. ताच्या वाणूच्यो वादयो सोडूंक म्हाका फावना. सर्वेस्पराचें उतर.